बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां या दिसाचे प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाचो 22वो आयतार, 22nd संडे. जाकोबाच्या पत्रांतले वाचप, अध्याय 1 ओळी 17-18, 20:1-20:2 आणि उपरांत 20:7. भाऊ भयणीनो, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींतावून येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जाऊन असलेल्या बापातावून ते देवन येता. त्या बापातही बदलावन ना, बदलावनेची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेत आम्ही प्रथम फळां जावच्या आपलेच कुशेन स्वतःच्या उतरा मोरिफात ताणें आमकां जल्म दिला. देवान तुमचे ते लायला आणि तुमकां तारण दिवंक शकता ते उतर नम्रतेन घेया. देवाचे उतर तुम्ही आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय, नांतर तुमकांच तुम्ही फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आणि निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो. अनाथांक आणि विधवींक तांच्या गरजांनी पावचे आणि संसाराच्या ओस्यातावून पयस रावचे. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. बोन आणि बहिणीनो, आम्ही हरियेका घडये म्हणले बरी सोबदांच्या आक्रमणाक शिरकत हांव. हे कसले सोबदांचे आक्रमण? मोबायलार सोब्द, सोब्द म्हळ्यार आवाज न्ही, वर्ड्स. इतल्यो मेसेज्यो येतात, आम्ही ते वाचतांव. टेलिव्हिजन, टी व्ही पळोवंक गेल्यार थंयसर सोब्द, उतरांय आसात, आवाजय आसा. रेडिओ गेल्यार अशेंच, इंटरनेटाक गेल्यार, फेसबुकाक गेल्यार थंय परत्यान आवाज सोब्द. न्यूजपेपर, बूक, मॅगझीन अशें खंय पळयल्यार सोब्द मेळटा. आणि या शब्दांतावून आम्ही जाणवाय जोडताव, मात्र न्ही आमच्या मोतीक थोडे खाण हे शब्द दितात, मात्र न्ही आमच्या बोगणांक सारें घालतात, आमची चिंतना चुरूक करतात. थोडे पटी बरें करूंक, थोडे पटी वायट करूंक प्रेरण दितात. आणि थोडे पटी इतले आमकां वाचूंक मेळटा की थोडे पटी आम्ही ते एका कानांत आयकून आणि एका कानांत सोडतांव. होय की नाही? कितले म्हणून आयकोचे, कितले म्हणून वाचचे, कितले म्हणून मोतीन दवरचे? सो एका कानांत आयकून आणि एका कानांत सोडचे. केदाळाय गरजेच्या की सडीत जेवल्यार अजीर्ण जाता. आणि ते हर एका संगतीन समा, आत्मीक संगतीनी जाल्यार सड केल्यार अजीर्ण जाता. बरें न्ही? थोडे पटी असलोच परिणाम मुखार भोवन आनी बडिनो आमच्या आत्मीक जिवितांतय जावचे साध्य आसा. कशें
आमी एका काणान आयकून आनी एका काणान सोडतावंगी. तशेंच देवाचें उतर इतलें मोलादीक आनी जिवीत दिवचें तसलें एका काणान आयकून आनी एका काणान सोडचे संदर्भ आसात. वा न्यूज पेपर वाचल्ले बरी वाचून कोनशाक उडोवची संदर्भी आसात. वैभगट भोव न्हू निबडिनो, देवाचें उतर अशें आमी घेतलें जाल्यार आमी ताचो फायदो जोडिना. थोडे पटी बायबल कोनशाक लोडचें जावं पुरो वा त्या उतरांतावन आमकां मेळच्या चॅलेंज जावन आमी सुकारी मारूंक पुरो वा ते म्हाका न्ही ते आनी एकल्याक सांगलेले म्हणून हेरांचेर तापचें प्रयत्न करूंक पुरो. आनी अशें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत फळदायक जायनातले बरी आमीच कारण जावची साध्यता आसा. त्या देखून आयचें वाचप सा जाकोबा म्हणटा की तुमकां तारण दिवंक सोदता तें उतर नम्रतेन घेया. तें उतर वॉट्सॲपांतलें उतर न्हय, फेसबुकांतलें उतर न्हय, टिवींतलें उतर न्हय, बगार तें कसलें उतर, तारण दिवचें उतर, सालवासांव दिवचें उतर. पेद्रू म्हणालो सोमी आमी खंय वचो, तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताचें. तसलें उतर तें नम्रतेन घेया. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जायी, नंतर तुमकांच तुमी फटयतात. तर जाकोबाची ही शिकवण आमी कशी पाळची? देवाचें उतर आयकोचें मात्र न्हय, त्या प्रमाणे आमी कशें करचें? देवाच्या उतराचो सार आमच्या जिवितांत आमी कशें घेवचें? बेस्ट उपाय कितें म्हळ्यार लेक्सियो दिवीना. जायते पोटी म्हाका थोड्यांनी विचारलेलें आसा, फादर बायबल कसो वाचचो, बायबलाचेर ध्यान कशें करचें? आज तुमकां जाप मेळटा. बायबल वाचचो, बायबल नियाळचो, बायबलाचें ध्यान करचें, हाका लेक्सियो दिवीना म्हूण एक रीत आसा. कितें तें लेक्सियो दिवीना? इंग्लिशांत सेक्रेड रिडींग म्हणटात, पवित्र वाचप. कसलें तें? पयलें लेक्सियो. लेक्सियो म्हळ्यार कितें? वाचचें. लेक्टर म्हळ्यार वाचतलो. मिसाच्या वाचपाच्या बुकाक इंग्लिशांत कितें म्हणटात? लॅक्शनरी. लॅक्शनरी म्हळ्यार वाचपाचो बूक. लेक्टर म्हळ्यार वाचपी. त्या देखून पयलें स्टेप लेक्सियो, लातीन भाशेचो शब्द LECTIO. कितें करचें? बायबल उक्तो करचो, एक पॅसेज वा एक भाग, एक अध्याय विंचो. कशें वाचचें? न्यूज पेपर वाचल्ले बरी न्ही, बगार सवकास आनी गमन दिवन वाचचें. सवकास आनी गमन दिवन वाचचें. स्लोली अँड केअरफुली रिडींग. दुसरें मेडिटासियो, मेडिटेशन म्हणजे नियाळ करचो. नियाळ करचो बायबल वाचलेले उपरांत त्या उतरांचेर नियाळ करचो.
तें उतर कित्या बरयलां, कशें बरयलां, कोणाक बरयलां, कसले संदर्भार बरयलां. आनी हें समजुचे खातीर बायबल कमेंट्रीज मेळटात. म्हणजे हांवें आतां सांगल्या सवालांक जापी दिवन बरयलेले बूक आसात ताका कमेंट्री म्हणटात, कॉमेंट्री, बायबल कॉमेंट्री. ते आमी वाचीत वा थोडे पोटी थोड्या बायबलांनीच मोटव्यान त्या उतरांचो अर्थ विवर दिल्लो आसा. इंग्लीश बायबल्स तुमी घेतले जाल्यार ताचें अर्थ विवर तुमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. वा थोडे पोटी फूट नोट आसता. फूट नोट म्हळ्यार बायबलाच्या त्या पेजीच्या अक्रेक थोडें विवरण दिल्लें आसता. ह्या सकड मुळांत हांव न्हू बायबलाच्या वाचलेल्या उतराचेर ध्यान आमी करूंक जाता. सो फस्ट लेक्सियो वाचचें, उपरांत मेदितास्यो वाचलेल्या उतराचेर नियाळ करचो, आनी उपरांत ओरासियो. ओरासियो म्हळ्यार मागचें, ओरारे म्हळ्यार मागचें, ओ आर ए टी आय ओ हे सकट लातीन भाशेचे शब्द. आतां वाचलेल्या उतराचेर आमी नियाळ केलो, आनी नियाळ केल्ले उपरांत तें उतर आमच्या मतींत आनी काळजांत जिरोवंक सोडिचें. आमी पावसाचें उदक जिरोवचें आयकलां न्ही, वॉटर हार्वेस्टींग म्हणजे पावसाचें उदक बेश्टेंच वाळोवन वेस्ट जावनच्या बदलाक तें आमच्या भुंयंत जिरोवंक सोडिचें. तशेंच देवाचें उतर वाचलेलें तें आमच्या जिवितांत जिरोवंक आमी सोडिचें. देवाचें उतर आमी वाचलेले उपरांत त्या विशयंत देवा लागीं उलयचें. मोगडाचे जू हांवें आत्तां वाचलेलें उतर म्हज्या जिवितांत हांवें कशें पाळचें, देवा लागीं संभाशण करचें. आनी तेन्ना देव उलयता, तो आमकां वाट दाखयता. सो लेक्सियो, मेदितास्यो, ओरासियो, आनी इतल्यार अखेर जायना. इतल्यार अखेर जायना कितें गे म्हळ्यार ह्या लेक्सियो दिवीनाचो शेवट कितें, देवा लागीं सळावळ आसा करूं. देवा लागीं सळावळ आसा करूं. त्या देखून आनीक दोन मेटां आसात, तीं बारीकच गरजेचीं. आनीक दोन मेटां कसलीं तीं, कॉन्टम्प्लासियो, कॉन्टम्प्लासियो म्हणजे तुमी वाचलेल्या उतरांत देवान तुमकां दाखयल्ल्या बरेपणा खातीर बरेपण पारखुचें. वाचलेल्या उतरांत देवाचें बरेपण पारखुचें वा कोंकणींत ध्यान करचें, ध्यान करचें. आनी उपरांत वाचलेल्या उतरासो त्या उपरांत त्या उतराचेर केल्ल्या नियाळासो फळ जावन त्या उतराक तूं कशें स्पंदन करताय. ओपरासियो, ओ पी आर ए टी आय ओ, ओपरासियो म्हळ्यार तुज्या जिवितांत तूं कशें त्या उतराक स्पंदन करताय. ऑपरेशन वाचलेलें उतर तुज्या जिवितांत जिवें जावंक तूं कितें करताय. आज कितें म्हणलो जाकोब, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करीत जाय. आनी हाका म्हणटात ओपरासियो. सो पांच स्टेप्स खंयचे, पयलें वाचचें लेक्सियो, दुसरें मेदितासियो नियाळ करचें, तिसरें ओरासियो मागचें, चवथें कॉन्टम्प्लासियो ध्यान करचें, आनी अखरेक ओपरासियो ऑपरेशन तें उतर कशें जिवितांत पाळचें. भोवन आनी भयणीनो, जेजुनूच लुकाच्या वांजेलान सांगलेलें उतर आसा,
जे कोण देवाचे उतर आयकता आनी त्या प्रमाणे पाळटा तो निजाकी बागी. ब्लेसड आर दोज हू हियर द वर्ड ऑफ गॉड एंड ऑब्सर्व इट. तर देवाचे उतर आमी हर एका दिसा जावं पुरो या कार्मेल प्रेरण कार्य मुखांत्र वा आमींच जावन बायबल वाचचे मुखांत्र देव आमचे लागीं उलयता वा आमी देवाचे उतर वाचता देवाच्या उतराच्या संपर्कान आमी येता पूण तें तितल्यारच रावनासतना आज आमी नियाळ केल्ल्या ह्या पांच वाटे मुखांत्र देवाचें उतर आयकुचें मात्र न्ही तें जाकोबान सांगलेले परेन मने पाळूंक आमी प्रयत्न करया. प्रार्थुया मोगळे जेजू आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आयच्या ह्या तुज्या उतरा मुखांत्र तुजें उतर आयकल्यार वाचल्यार पावना बगार तें पाळूंक तुवें आमकां आपोवणें दिलां आनी पाळचे थंय पांच वाटो आमी सोदून काडल्यात पांच स्टेप्स हें सगळें आमच्या जिवितांत पाळूंकू आनी जें कितें आमी वाचता वा आयकता तें उतर जारयेक हाडूंक तूं आमकां आदार दी. आयच्या दिसा आमचें कुटुंब आमचो वावरो आमची सगळी योजना तुज्या हातीन समर्पीत हांव ती तुज्या आशिर्वादान बळ. आमकां बरी भलायकी मोतीची तशें कुडीची तूं फावो कर. आमच्या कुटुंबांत माया मोगू सोड दोडू बॉक्सनाचो स्पिरीत तूं वाडय आनी अशी आमी सुमेस्तांनी तुजी खरी भुरगीं जावन जिवंक तुज्या उतरा प्रमाणे जिवचे तुजे शिस्त जावंक आमकां तूं आदार दी. तूं जेतनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन. सर पुदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद केलो आमेन. हांव बाप स्टिवन पिरेरा कार्मेल इतिहासक म्हजे नंबर आसा 9481263229. हुनियाळ हेरांक धाडूंक विसर नाकात. देव बरें करूं.